ती मागणी एकच आशिल्ली की तुमकां आडायात म्हणून। भारतीय जनता पार्टीच्या लेवलचेर तांणी म्हाका आडया अशे प्रयत्न केल्यामुळे हांव आडवतलो अशें न्ही, कित्याक हांव भारतीय जनता पार्टीचो 4 आण्याचो सुद्दां मेंबर ना। भारतीय जनता पार्टीचो खंयचोय अधिकारी नॅशनल लेवल ते ग्राउंड लेवल पर्यंत संघाच्या अधिकाऱ्याक कांयच करूंक शकना आनी करपाक शकना। पण तुमकां कितें दिसता की ते जेन्ना सांगतात की अमित शाह म्हऱ्या वचून सांगतात की तांणी संघाच्या वडील फुडाऱ्या कडेन उलोवचें आनी तांकां तुमचे कडेन उलोवपाक लावचें, तुमकां दिसता की संघ तुमचे कडेन उलोवपाची भुमिका घेवपाक शकता काय इट इज आउटरायटली ऑल आउट विथ यू इन दीस एजिटेशन? जें कितें आंदोलन चल्लां हे आमचे वरिश्ठ नेते जे आसा म्हणजे आमचो कोंकण प्रांत आसा तांकां खबर आसा, क्षेत्र आसता पश्चिम क्षेत्र अशें आसा तांकां खबर आसा। आनी सरसंघचालक जेन्ना गोंयांत आयिल्ले हेडगेवार शाळेचें उद्घाटन करपा खातीर त्या वेळाचेर तांकां हो पूर्ण विशय खबर आसा। दुसरे सरकार्यवाह जे आसात भैयाजी जोशी म्हणून तर तांच्याय कडेन सविस्तर हो विशय जाला, म्हणजे भैयाजी जोशी हे क्रमांक 2चे कार्यकर्ते, बरोबर, तर त्यामुळे तांचे कडेन हो विशय जाला। त्यामुळे हो विशय जो आसा वा संघाचें जें धोरण आसा अखिल भारतीय स्तरा वयलें ताज्याशी मिळतें जुळतें अशेंच आसा। मातृभाशेंतल्यान प्राथमीक शिक्षण जावपाक जाय अशा पद्दतीचो संघाचो अखिल भारतीय प्रतिनिधी सभेतलो ठराव आसा आनी ताजी बांदिलकी ही सगळ्यांक आसता। हांव कित्याक प्रश्न विचारलो कारण भाजपाच्या लेवला वयल्यान एक सतत तांगेले आमी मंत्र्या कडेन उलयले किंवा आमदारां कडेन उलयले, एक कंटिन्युअस तांगेलो आर्ग्युमेंट आसता की हें सुभाषबाब वेलिंगकराचें स्वताचें आंदोलन, हातूंत भितर संघाचो कांयच वांटो ना। तो अपप्रचार। संघाची ज्या सिस्टिमाची जाका ओळख आसा आनी खबर आसा ताका हे कशें फट मारतात तें लक्षांत येता। सुभाष वेलिंगकर आनी मनोहर पर्रीकर हांच्या भितरलोच तो वैयक्तीक प्रश्न आसा अशा पद्दतीचो ह्या भाबासुमाच्या आंदोलनाचो अपप्रचार करपाचो ताणें भरपूर प्रयत्न केलो, आजूय ते करतात। आतां हांवें बाजू बदलूं ना। सुभाष वेलिंगकर किंवा संघ जो आसा तो फाटल्याय आंदोलनान आशिल्लो, त्या वेळाचेर फरक इतलोच आशिल्लो की मनोहर पर्रीकर विरोधी हातून नाशिल्लो, विरोधी पक्षीय आशिल्लो, पण जांचे कडेन आमचें युद्ध आशिल्लें तें दिगंबर कामत सरकार आशिल्लें। त्या वेळाचेर म्हजें कितें दिगंबर कामती कडेन वैयक्तीक हें आशिल्लें। आज बाजू कोणें बदलली, पक्ष कोणें बदललो? भारतीय जनता पार्टीन बदललो। तुमी म्हणिल्लें की पर्याय खूब आसात, फक्त भाजपाच पर्याय आसतलो आनीक बाकीचो कोण आमकां पर्याय आसपाक शकना अशी आमी धरून चलनात म्हणून। खरेंच पर्याय आसा काय तांकां भिश्टायता तुमी सध्या? ना, पर्याय जो आसा तो जनता दिताच। एक पार्टीचें गव्हर्मेंट ना म्हणून म्हाका लोक खलास जाता अशें जायना। 18 वर्सां जेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान राज्य केलें त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी नांवाची नाशिल्ली, जनसंघ आशिल्लो। त्या वेळाचेर आमी कोण मेले ना। मागीर काँग्रेसाचें गव्हर्मेंट आयलें, तरेतरेचें आयलें, वेगवेगळे मुख्यमंत्री जाले। त्या वेळाचेर भाजपाचें गव्हर्मेंट ना, त्यामुळे गोंयांतले लोक काबार जाले, खलास जाले अशें जालें ना। मदीं केन्ना तरी कालावधी पुरतें भाजपाचें राज्य आयलें। ओके, बाकीचेय राज्य करतात तेय राज्य करतात, तुमी कितें स्पेशल न्ही। योजना स्पेशल आसतलें आनी कितें स्पेशल आसतलें, पण एकाच हाज्या मुळे अपरिहार्यता आसा समाजाक। आतां आमकां जर आमी जायतें करतले एकदां निवडून आयले आनी आमी अपरिहार्य आसात, ही समाजाची विकृती जातली। तुमकां जाय तें मागात, कोंकणी खातीर जाय तें मागात, मराठी खातीर जाय तें मागात, दुसऱ्याक हें दिनाका दुसऱ्याक तें दिनाका अशें म्हणनाकात असो सध्या सरकाराची भुमिका आसा। बंद करा कितें म्हणटा तुमी दुसऱ्याचें, ताजेर उलोवपा नाका, तुमकां कितें जाय तें सांगात, तें दिवया आमी तुमकां। चर्चीक दुखोवप आज भाजपाक परवडटा। संघ विरुद्ध भाजप अशी परिस्थिती काय संघ विरुद्ध मनोहर पर्रीकर अशी परिस्थिती?